हॅलो माय युट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम सगळी? आज सायबीन आमगेर चय गोंदोला रेडी आणि रेडी करून दवरला मागीर दाखयता तुमकां. आनी बिजी आसले सकाळ मिसा वचून येयले. सायबीन आहा तांकां आयज मिसा वचो पड न्हू, तशी गेले आयज मिसा वचून येयले आनी मागीर बिजी सारके बिजी सो व्हिडिओ कोतमो आसले शूट कोता म्हण, पूण म्हाका टायमू मेळ्ळो ना मागीर शूट करपाक. तेका लागून आतां सायबीन हाडपा टायम जालो, वचपाक थोडो उगत उरला हाडपा सायबीन म्हण मातशें तुमकां स्टार्टींग घेया व्हिडिओचे. ओके, आनी हांव वचना हाडपा, जावपाना म्हाका हाडपा सायबीन. भुरगीं वयतली वाद दिवपाक. केजिया आनी बाब रेडी आहाय कॅन्डल्स दिवपा. वयत मुगो केजिया? टू गेट मदर मेरी. And you? What are you doing? Look here. What are you doing? Move. You can't take the car. Give the car. Buffalo. Kezia, give one candle packet to Kokol. Take Raja. What is that? He's having candle pack. सगळं रेडी करून दवरला, सेटअप करून. आनी आतां दाखयता तुमकां सायबीने आनी हेचो हांवें टेबल रेडी केला सायबीणी. अरे लायट पेटोवपा पावले, लायट पेटोवन दाखयता तुमकां. हेचो हे म्हगेलें सिंपल डेकोरेशन सायबीणीचे. येलो आनी व्हाईट केलें थीम. आनी आमगे ऑल्टर आनी हो गार्लंड हांवें केला रेड कलर रोजीसाचो. म्हाका बरें दिसता करपाचो, एकू केलां. हांचे सांगाय कशें दिसलें तुमकां म्हगेलें टेबल. गेली केजिया ती सायबीन हाडपा आनी हांव रावता. मामी आपयल्ली, मामी येयल्ली ना अशी. मामी भयण सांनी थँक यू म्हूण सांगली बेगीन मातशें धूप करपाक. येयल्ली ना. हांवें हिंगा हाडून दवरला, रेडी करून दवरला सायबीणी घालपा. आनी आतां ते स्टार्ट मातशें पयस आहा दुसरें अशें करून रंग काडिपा पडटा, तेका लागून गेलो ना हांव. हेंचो येयला सेमो कितें जालें? यो येशो भितर यो. हेंचो सेमो येयला. यो चोय सायबीणी येयला. कितें जालें तुका? कित्याक सॅड आहा तूं? हू दे टीजिंग यू? तूं म्हजे बोले राव. ओके, हांव हें लायता मस्किटो. हे भायर लोक बसता न्हू, किमसां खाताय, तेका लागून लायन दवरता आतां. जाले आमगे सायबीन स्नॅक्स खाताय. सगळी बसले आनी खाताय स्नॅक्स. आनी दोन ज्यूस पिताय, ओदर दी सेमूच ज्यूस पिता. आतां वयता मातशें जेवण गरम करपा. आनी हांवें केला मटन. इंटरनेटाचेर चोयन केल्या रेसिपी. हांव नको कितें म्हणटाय तें मटन कोरमा कितें आहलें, मटन मलाई कितें तरी हें केला. आनी केला हांवें वेज फ्रायड रायस. आनी हेचो मागीर चिकन फ्राय जाता. आनी थोडे उला फ्राय करपाचे. ओके, हेचो केला बिस्टेक सॅलड आनी कस्टर्ड. जाला आतां टायम सायबीन भायर काडपाचो. आतां दुसरे घरा वयता आनी आमी रेडी आहाय. आतां जालो 2 मिनटां कितुले व्हरपा येतली. ओके, केसे काम या काल कांय शूट करून हांवें रेडी आहाय. आनी तूं इथे येता लोक. चल बाय बाय, मागीर मेळटा तुमकां. आज जाले मातशें आनी बसले. बरें सुद्दां तें बंद करपाचें. आनी चुई पिताय ज्यूस. हांवें काल कांय कितें शूट करूं ना, मातशें बिजी आसलें न्हू सायबीन आनी सगळें. तेका कांय शूट करून हांवें व्हिडिओ चोडी व्हडलो आतां मागीर शूट केल्यार, चोडी शूट केल्यार. आनी कितें सांगया चोय केजिया आनी चुई दोगांय कोताय आपणागे होमवर्क. कंप्लीट इट. यू हॅव टू डू. Do it.
What you want? Where we are going? आणि त्याचं आमगे साहेबीने दिसानो व्हिडिओ एंडिंग घेवपा उडगासू ना व्हिडिओ करपाक गेले तेन्ना चोयले व्हिडिओ एंडिंग बीन कांय गेले ना म्हणून किती दांत दाखवी तुका तेगे दांत पडपा हाय राईट आणि आता आमी वयताय डिनरा साहेबीने सोन बीन येयले आज शेजऱ्याकू चलता न्हू साहेबीने सोन येयले आनी आतां वयताय आमी डिनरा थिंग कांय शूट करपा ना आनी हांव गेल्ले आयज मिसा सगळो गडबड जालो आयज आमगे वाड्या मिस आहले म्हाका रिडींग आहले थिंगसून येता न्हांवता सगळो साहेबीने वचून येयले आनी आतां वयताय डिनरा भायर सरपा केसो बोवाड घाताय तेचे मागीर आनी चोडूय व्हिडिओ बीन कोण आनी मातशें रिलॅक्स जाता रेस्ट घेता मातशें केन्ना जिवा बरें दिसना न्हू तेका लागून रेस्ट घेता चुकोन कोता कितें स्पेशल आहा जाल्यारूच शूट करता वयताय भायर सोदाय थिंग कांय शूट करपा ना तेका लागून हिंगा एंडिंग घेता ओके व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आणि मेट तुमकां नेक्स्ट व्हिडिओन इन माय नेक्स्ट व्लॉग बाय बाय सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग गॉड ब्लेस यू ऑल ओके